Dispăriu tot ai copiang, Jesu Christa ce navan, Iocar. Fabrara ci 4 tarik, 2024. Bavarta ce, Bor. Marku ce știu vortoman, aves vor sola, anic vor sutra. Bavar dorutolea, some, eu cuna, disti portuliu. Moje navan, jaun sar cartuni, novio, pasio, uloi tuni. Magna ce bol, mulle bavar. Ani bavar, mutlear, आमी पे जे स्वत मानता हूँ देवान ताचेर आमी आमी कुर्नियो कोता हूँ बावार्त एक आमचे काल जासो एक बाग जो आसा पे तो आमी देवाचेर पातियाता हूँ देवाचेर आमी ताचेर वेलाक रावता हूँ आणि तो किने सांगता पे ताचे आमका चोत्रा आमी दोता हूँ बावार्ता वोरवी आमचान देवनसार काढूं येता दुसऱ्या उतराने अशें म्हणूंक येता पळय आमचो बावार्थ आमी पे जेजू क्रिस्ताचेर दवरता पळय ताच्या वरवीं आमकां काळोखाचे शक्तेचेर बळ आसा जेजू क्रिस्ताचेर आमी जेन्ना नजर मारता पळय तेन्ना तो बळांत आनीक सगळे पदवेन तो पदवेदार जावन आसा आनीक मेळे अत्म्यांचेर आनीक देंवसारांचेर ताजे ताका अधिकार आसा आनीक पयलो जुवांव अवेस्पूर 3:8 अशें म्हणटा देंवचाराच्या कर्तुपांचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो जेन्ना आमी पळय देंवसाराचे विरुद्ध झूज कोत्ता पळय ते आमी जेजू क्रिस्ताच्या बळांत आमी करूंक जाय आमच्या बळांत आमी करचे न्हय अपोस्तोल पौल अशें म्हणटा भगवंत पेद्रू अशें म्हणटा पयले पेत्रूची चीट अवेस 4:5 आनी 8:9 चतुर रावात जागृत रावात देंवचारतूंचो दुस्मान गोरोस घालतल्या शिवा सारको आपणें कोणाकूय गिराजूंक सांपडत काय म्हणून तो पळोवन तुमचे भोंवतणी फिरत आसा देवाचेर थीर बावर दवरून ताका विरोध करात पळय ह्यो वड्यो कितें म्हणूंक सोदता पळय फकत बावार दवरप म्हणल्यारूच पुरो न्हय पूण त्या बावार्थान आमी थीर रावन ती रावूंक जाय आनी ताजो आनीक थंयसर सैतानाचो पळय देंवसाराचो आमी विरोध करूंक जाय आनी अशें करता आसतना थोड्या जाणांक पळय रोखडेंच तिंगा जोयत मेळना आनी ती मागीर काळजान सारकी निराशी जाता आनीक अन बावार्थाक एक जागो दिता आनी उपरांत पळय ती कितें चिंता की असले पळय हे देंवचार आसा पळय ते आमच्या बळांत आमी इफेक्ट करता पळय ते वयचे ना आमी खंयच्या व्हरत्या देवाच्या चाकराक हाडचे आनीक पळय अशें चिंतप म्हणल्यार तें सारकें न्हय ना जी कोण पळय जेजू क्रिस्ताचेर ताचेर बावार दवरतात थीर बावार दवरतात पळय तांच्या वरवीं हे देंवचार पळोवन वेतले आमी आमच्या ह्या बावार्थान थीर कशी रावची रोमकाराची चीट अवेस 4:10 आनी 4:17 अशें म्हणटा म्हणटोच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी तो कानार पडून बावार्थ उत्पन्न जावचो तुजो भावार्थ पळय केन्ना घट जाता जेन्ना पळय जें तुवें आयकलां पळय तें तुजें जिवितान पळय तूं लावन घेता पळय तें जो संदेश तुवें आयकला तें तुवें जिवितान लावन घेवंक जाय जेजू क्रिस्तान ही बासावणी दिला आनी ताची ही उच्चारणी जावन आसा लुकाचें शुभवर्तमान अवेस 4:10 आनी 4:19 पळयात सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पांयां तोळा मोस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला कांय एक तुमकां वायट जायत शें ना स्तोत्र 9:1 आनी 13 सोरपाचेर आनी फुडश्याचेर तूं चलतलोय शिवाक आनी नागाक तूं मोस्तितलोय हे बासावणी पळय तुज्या जिवितान तूं मानून घे आनी तूं लावन घे आनी थीर राव नियाळ कोर स्तोत्र 9:1 आनी 4 आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो ताच्या पांखां खाला तो तुका आसरो पांखां खाला तुका आसरो मेळटलो ताचें विश्वासीपण तुका राखतलें आनी सांबाळटलें आमेन सकाळचें वाचप सुटकेचें पुस्तक अवेस 4:30 आनी 30:5 सांजचें वाचप म्हत्वाचें शुभवर्तमान अवेस 22:23 आनी 40 आनी 6 सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं सुरेश परवाचो आशीर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं